तर बसोवपा खातीर आसात आमच्यो विलेज पंचायत ग्रामपंचायतीचे सरपंच त्याचबरोबर बाकीचे सगळे पंच सदस्य हांगसरले ग्रामस्थ म्हणजे सगळे हितचिंतक आमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आजचे हे दुसरे फाउंडेशन जे वट्ट 22 लाख रुपये खर्च करून चिमोलवाडे ह्या भागात जो रस्त्याचो जो अभाव जो आशिल्लो तो अभाव रस्तो आमी पूर्ण करपाचो ठरयल्ले आसात। त्या रस्त्याक आमी म्हणिल्लें आसा की सातत्यान जो पर्यंत प्रत्येकाच्या दारान आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर पावयनात आनी खास करून रस्तो उदक आनी लायट जो पर्यंत आमी पावयनात तो पर्यंत सार्वजनीक विकास जालो अशें आमी म्हणपाक शकना। आणि म्हणूनच आज आमचे मोठे कामा बरोबरच बारीक बारीक कामाचेर सुद्दां आमी लक्ष दवरलेले आसात आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आज सबंद प्रियो मतदारसंघान अशे तरेचे एक काम आमी आज सुरवात केल्ली आसा। हो खुबश्या तेंपाची मागणी आशिल्ली ह्या लोकांची, काही थोडे अडथळे आशिल्ले ते अडथळे आमी पयस केल्ले आसात आणि अडथळे पयस करून सगळ्यांक समंजसपणान एकठांय घेवन हो विकास आमी करपाचे ठरलेले आसात। हांव सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसा की जो पर्यंत सगळ्यांचे सहकार्य जो पर्यंत सगळ्यांचो सहकार्य आमकां लाभना तो पर्यंत आमी अशे तरेचे बारीक बारीक खांचीखोऱ्यान सुद्दां आमी रस्ते पावोवपाक शकपाना। म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात त्यांनी बरे तरेचे काम करतात, जाता तितले बेगीन काम कंप्लीट करपाचें हांव ताका विनंती करता। त्याच प्रमाणे आमचे हो जो तिवरे वरगांव जो टोटल आमचो पंचायत आसा त्या तिवरे वरगांव पंचायती जे बारीकांतले बारीक रस्ते सुद्दां हॉटमिक्स करपाचे आमी ऑलरेडी इंजिनियर्सांक डायरेक्शन दिल्लें आसात। त्या प्रमाणे आमी येणारे मे म्हणल्यार हो सगळो इंटरनल रोड्स आमचे हॉटमिक्स करून सगळे आमी बरे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक पळयतले। जे कडेन आमकां वायडनींग करपाक जाय तो वायडनींग सुद्दां प्रकार आमी सगळे कडेन घेतलेले आसा, कारण मार्शल थोडेशे खासकटीचो जरी डेव्हलपिंग सुद्दां एरिया जर आसली जाल्यार थोडेशे रस्ते अरुंद आसात, जाता तितले रुंद करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो।